Year after year, the same flood, the same broken bridge, the same silence. Heavy overnight rain has once again submerged the Devurmor-Sakorda bridge over the Ragada river, cutting off a key access route for the region. This isn't a one-off calamity, it's an annual failure. So while government boasts of connectivity milestones elsewhere, does rural Goa only get notice after a tragedy strikes? Yes, Krishna Naik from Ground Zero. आम्ही जे आसा ते देवळमोळ आसा आतां आनी हो धारबांदोर तालुका सकवाडे पंचायत तुमी पळयतात की हो जो आतां पूल जो आसा रातची रातभर पावस पडलेल्यान हे उदक वयलें जे कर्नाटकाचें उदक आसा तें सगळें आयिल्लें आसा आनी हांगा हो पूल जो बुडलेलो आसा पण लोकांक वचपाक येवपाक खूब त्रास जाल्ले आसात आनी जे वटेन घरां आसात ते घरां वचपाक लोकांक खूब त्रास जातात पूण लोकांचे डिमांड इतलो आसा हो जो पूल आसा सकयल आसा तो मातसो उंच काडचो हो उंच आनी रुंद करचो इतलो डिमांड आसा हो जर करीत सरकारान जाल्यार लोकांक वचपाक येवपाक आनी खूब शॉर्टकट जातलें अशें लोकांचें म्हणणें आसा. पूल आसा म्हणटा हेका देवळमाळ पूल म्हणटा आनी हो दर वर्सा पावसाच्या दिसांनी सादारणपणे 2-4 फावटी असो बुडटा. जशें चड उदक आयलें किंवा बुडटा आनी हांगासर एक 5-6 घरां लागीं आसा तांकां चड तेजी झळ बसता किंवा तांकां मागीर दुसऱ्या वाटेच्यान बरें पयसून आमसून वयचें पडटा आनी त्रास जाता आनी हेका पुराय काय कोण कंट्रोल करपाक शकना पूण पुलां बिलां बांदपाक जाय आनी गव्हर्मेंट दर वर्सा त्या गव्हर्मेंटाक खबर आसा जें सादारणशें 1970 सुमार पूल जावपाक जाय अंदाज तेच्या पयलीं जावपाक जाय. पयलीं हांगा साळुगाराची मायन चलताली आनी ताका तो त्रास जातालो त्या वेळार साळुगारान बांदना अशें म्हणणें लोकांचें आसा. आनी फाटल्या एक 5-6 म्हयन्या फाटीं आमचो स्थानीक आमदार बाब गणेश गांवकार ताणें हेजी पाहणी केल्ली आनी रेजोल्युशन घेवन हे वेगळे पूल सतत लांबच्या लांब बांदया अशें ठरलेलें पूण नंतर तेजें कितें खंय पसून पावलें हें काय कळोवंक शकलें ना. हो पूल म्हणपाक जायना दुसरो हो आसून तसोच धरून दुसरे कडेन बांदपाचो. आतां जमनीचो जागा तो एक्वायर करचो पडटा ताका लागून मागीर हेजेरूच बांदलें जाल्यार तरी चलता पूण रूंद जावपाक जाय पूल उंच जावपाक जाय उंच जावपाक जाय आनी रूंद जावपाक जाय. पावस पडलेली फावट अशें न्हू जर जेन्ना हुंवार येता त्याच टायमार ह्यो गजाली घडटा म्हणून वर्साक 2-4 फावटी ह्यो गजाली अशी स्थिती जाता. हे हुंवार खंयसान येता हो वयरच्यान तो आमचे कन्न अनमोड घाटाच्यान उदक येता न्हू ते आनी दुसरो दुसऱ्याक एक फाटो ताका मेळटा. रातीच पडला आणि इतलं उदक भरले कुळागर सगळे बुडून गेले तुमचे आणि ती केळी बी पडले काय कितें कितलें नुकसाण जालां सगळें नुकसाण लुकसाण चड जालें तुका जाली न्हू. अशें पयलीं केन्ना जातालें अशें केन्ना पयलीं जातालें जाता म्हटल्यार जाली न्ही 2-3 वर्सां हांगा उदीक वयर पावता वयर उदक पावता आतां मातशें जिल्लो तुमचे कुळागर हें तें बुडलां वयले बुडला सगळें वयर सगळें बुडलें ते आमचेच ते पूण आमकां लुकसाण खूब जाली आनी शेती म्हणून माडांक कांय दवरना रे खूब खाल्ली 18 शेती आता शेती खूब खाल्ली म्हणजे आमच्या 50-18 खाल्ली आता. हे ब्रिज आहा ते एवरी इयर पावसान बुडटा एक दीस ते कंटिन्युअस 8 दीस सुद्दां बुडोन उरता जेणे करून लोकांक वचपाक खूब त्रास जाता आनी खूब लोक हेज्या पयलीं ट्राय केल्लेले आहा पुला वरसून वयतना आनी थोड्यांची स्कूटर किंवा उदकान पडलेले आनी तांकां इंजुरीज सुद्दां येयल्लेली आसा. तेन्ना हे ब्रिज खरें म्हटल्यार खूब तेंपाचें सालगांवकारान तें कन्स्ट्रक्ट केल्लेलें आनी तेज्या उपरांत अजून मेरेन हे एक्चुअली हे ब्रिज एक नयें जावपाची गरज आसा आनी ताका थोडी हायट जावपाची गरज आसा आनी हे एरियेंतले लोकांक खूब फेस जाता आनी हेज्या मुखार दुसरें आनी एक ब्रिज आसा तें हेज्या पयलींच बुडटा आनी लोक कितें आसा तुमी हांगाच रावता ग म्हाजें घर हांगासर आतां वचपाक त्रास दुसरो रोड आसा आनी रोड आसा लॉंग रोड दुसरो रोड आसा त्या ब्रिजान आमी पावता पूण हांगा साकून बळकडेचे विलेज किंवा वाळपय बी खूब लोक अशे वयता तांकां हो हें जाता शॉर्टकट ब्रिज फूल 1 year हें केलो अंडर रिपेर आसलो तेन्ना तर लोक कंप्लिटली हांगा साकून वयता. Krishna Naik, Manish Parab and Sanika Nagbekar for Goa 365.